आमी सगळे ह्या फावटी तुमकां याद जातली, हांवें एक बायट तुमकां जुलयान दिल्ली. म्हणजे जुलयान जेन्ना पयली एसेंब्ली आशिल्ली तेन्ना पयली एसेंब्लीक आमी चेअरमॅनाक आनी डेप्युटी चेअरमॅनाक सीएमान आपयल्ले आनी ह्याच कारणा खातीर, ग्रावंडा खातीर. आनी तो ग्रावंड करचो म्हूण ताणें हें केल्लें. आनी जेन्ना मिनिस्टर आयिल्लो, स्पोर्ट्स मिनिस्टर, तेन्ना तांणी एश्युरन्स दिल्लें की आमी हो ग्रावंड प्रायवेटली तुमी कोणूय करा आनी we will give no objection म्हणून, कित्याक तो तांच्या ताब्यान आसा म्हणून. आनी आमी म्हणजे काल जें जालें, काल हांव खरो दिल्ली आशिल्लो. काल म्हाका संकल्पान फोन केल्लो, मिटिंगेक आमी वचया म्हणून. म्हाका येवपाक मेळना जाल्यार हांवें सांगलें तो हेंच चुकयनाका म्हणून एपॉयंटमेंट, कित्याक ते चुकयतलो मागीर हांव येतलो आनी मागीर वतलो, तशें जायना तें. सो ताणें वचून तोय उलोवन आयलो. आतां फायनल फायनल मिटींग आमची म्हाका दिसता नेक्स्ट वीक बी जावपा आसा. तेन्ना बऱ्यो गोश्टी आमचे. म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की वास्को जितले जितले हें आसा, म्हणजे वास्को एक शेप घेवपाक लागल्या. हांव म्हणटा सगळी टोटली शेप घेतल्या म्हणून, पूण ह्या फुडल्या 5 वर्सांत वास्को इल्ले इल्ले, म्हणजे आतां रस्त्यांचे हें जालें, अंडरग्रावंड केबलिंग जातलें, फुटपाथ जातले, 3 प्रोजेक्ट म्युनिसिपालिटीचे आमी स्टार्ट स्टार्ट करता, फिश मार्केट स्टार्ट जालें, वास्को रेल्वे स्टेशन व्हडलें आतां. सो बाकीच्यो खंय खंय आमी लक्ष दिवपाक जाय तितल्याय गोश्टी कडेन आमी लक्ष दिलां. आमचे तळे परते रेस्टोर जाता, ताच्या खातीर स्पेशली आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर 29 येतलो, सद्या मातशें बिजी आसा. सो ताणें सांगलां. सो म्हाका दिसता की ओवरऑल सर्वांगीण विकास म्हणटा पळय तो सगळो वास्को भितर जातलो. आमी बारीक बारीक करून आतां स्टार्ट केला. कितले वेळ पर्यंत काबार जातले, मार्च पर्यंत काबार जातली, ती एक मोठो प्रोजेक्ट आसा. सो म्हाका दिसता सगळ्या कडेन तो जाल्लो. आतां फिश मार्केट जालें, 2 प्रोजेक्ट आमचे लायन्ड अप आसा, म्हणजे केन्नाय काम स्टार्ट जावपा जाता. काल नेवल एनओसी खातीर धाडल्या आमी, ती एक 15-20 दीस नाल्यार म्हयनोभर मॅक्झिमम. सो तो चीफ ऑफिसर्स बंगलो स्टार्ट जातलो. मागीर Baina power house ward number 12 दीपकाच्या वॉर्डान आसा, तो स्टार्ट जातलो. हे सगळे प्रोजेक्ट अडकून उरिल्ले. सो आज खंय तरी आमचो ऑनरेबल TCP minister आनी आमचो UD minister Vishwajit Rane sir आमकां आमकां फ्री हँड दिला, म्हणजे तुमी फक्त प्रोजेक्ट हाडा, आपूण ते क्लियर करून तुमकां दिता. आनी फायनान्शियल अप्रुवल नॅचरली आमचो ऑनरेबल CM दिता. सो दोगूय जाण मेळून तांच्या कॉर्डिनेशनान वास्को म्हाका दिसता खुबश्यो गोश्टी जातल्यो. आनी एकूय गोश्ट म्हणजे खुबश्या लोकांक दिसता हें करपा जाय, तें करपा जाय, ग्रावंड करपा जाय. आमचो सगळो सगळ्यांचेर दोळो आसा, आमची टीम सगळे पळयता. आनी म्हाका सांगन दिसता जसो आतां MPT ground जातलो, नेक्स्ट वीक परती ती मिटींग आसा, सो तो जातलो. बाकीचो बुटेपाट ग्रावंड हाजे एस्टिमेट रेडी जाला, मागीर ताका ताका आमी चड कांय करूंक शकना, पूण आसा तो ग्रावंड कसो मेनटेन करप नाजाल्यार ताका बरो कसो करप तो आमी करतले. हांगा तिलक मैदानाक, म्हणजे हांगा आमचो तानिया हॉटेला कडेन जो ओपन स्पेस आसा ताजो कन्सल्टंट एपॉयंट जाला. कित्याक हे मोठे प्रोजेक्ट हे आमी आमच्यो तकल्यो हांगा जायना, आतां कोण तरी एक एक्सपर्ट जाय पडटा की कितें कितें हांगा बसूंक शकता. फुटसाल बसतले, क्रिकेट पीच बसतली, लॉन टेनीस बसतले, व्हॉलीबॉल ग्रावंड खंय बसतलो, बास्केटबॉल खंय आसतले, टेबल टेनीस खंय आसतलें, हे सगळें एक बरो व्हडलो प्लॅन करपा. आनी नॅचरली आतां आमचे नॅशनल गेम्स गोंयांत जावपाचे आसा, सो त्या निमित्त्यान आमी ते बेगींतले बेगीन वास्कोकारा खातीर एक हें ओपन करपाक सोदतात. ज्यो गोश्टी तुमच्या मनान आसा त्योच गोश्टी आमच्या मनान आसा आनी त्यो सगळ्यो एक एक करून जातलो. आमी एक एक सुरवात केल्या काल पासून. पयलें तुमी ग्रावंड आनी आमचें कशें आसा, आमचें कॉर्डिनेशन बरें आसा. म्हजें आनी संकल्पाचें तशें हें कांय ना, आमी दोगूय जाण एकामेकाक बायणा बिचार कितें आसलें जाल्यार हांव ताका हेल्प करता, हांगा कितें आसलें जाल्यार पळय. थोड्यो गोश्टी कश्यो आसता की आमी दोगूय जाणांनी मेळून करपाच्यो आसता. जे 10 जाणां लोक येतात पळय न्ही, आतां ग्रावंडार सगळे लोक येता, बायणा बिचार सगळे लोक वता, सो थंय आमी मोस्टली ताज्या एरियन आमी इंटरफियर जायना तशें. पूण अशें आसतना आमी दोगूय जाण एकामेकाक फोन करून आमचें कॉर्डिनेशन बरें आसा आनी आमी दोगूय जाण मेळून. हांव नासलो, म्हणजे काल हांव दिल्ली आशिल्लो, म्हणजे हांव नाशिल्लो, हांवें ती डिफर केल्ली जाल्यार ती आनी एक म्हयन्यान मिटींग पडपाची. सो म्हाका दिसता की अशें दोगूय जाणांनी हेल्प केलो. सपोज हेवटेन आमचो पालक मंत्री आसाच मोविन गुदिन्हो सर. सो हे सगळे एक कॉर्डिनेशनान केलें जाल्यार म्हाका दिसता फूल मुरगांव तालुकाचो म्हणजे बऱ्या भशेन विकास जातलो.